जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां सगळ्यांकी उतरांच्या नियाळाक स्वागत करता. आमकां सगळ्यांकी आशा खंयची म्हळ्यार आमी सगळ्यांनी सदांच संतोशान समाधानान खुशेन जियेचें म्हणून आशा. कोणायकी दुखांत निराशेंत बेजारांत जियेचें म्हणून कोणायकी आशा आसा गी? कोणायकी आशा ना न्ही. सादारण रितीन आमी मागण्याक येवचें कित्याक म्हळ्यार खंयच्या मागण्याक येता आमी थोडीं सिनेमाक वेतात, थोडीं कितें सकट करनासात, थोडीं माट मंत्राक वेचीं आसात न्ही. जायतीं जाणां रिट्रीटाक वेचीं आसात, पुणशेताक वेचीं आसात, आंगवण करचीं आसात. उद्देश कितें म्हळ्यार एकच उद्देश एकल्यांचो, सगळ्यांनी संतोशान जियेचें म्हणून, सकट बरें जायचें म्हणून आमी सकट करता आनी सकट कडेन वेता. पूण एक कडेन थंयसर सांगतना आमी सांगिल्लें, आमी ह्या संवसारांत संतोशान जियेचें जाल्यार एकच एक काम केल्यार पुरो म्हणून. 100 कामां करीचें म्हणून ना, एकच एक काम केल्यार पुरो म्हणून. 24 hours थंयसर बायबल वाचून तुमी संतोशान आसतात म्हणून सांगूंक जायना. तुमी आलेले म्हळ्यार संतोशान जियेतात म्हणून सांगूंक जायना. तुमी कुशीन रावचें जाल्यार संतोशान जियेचें जाल्यार एकच एक काम केल्यार पुरो. कितें म्हळ्यार देवाक खुशी दिवन जियेल्यार पुरो. सिंपल. हर एका कामांत देवाक खुशी जावचे बरी जियेल्यार आमच्या जिवमानांत आमकां संतोशान समाधानान जियोंक जाता. पूण सैतान कितें करता म्हळ्यार देवाक कशें संतोश हाडचो म्हणून सांगून दिना. बगर तूं कुशेन नाय, तुवें कुशेन करीचें म्हणून हांव सांगता म्हणून थंयसर कितें दाखयता म्हळ्यार तो संवसार दाखयता. सगळो संवसार दाखोवन तो सांगता, पळय तें तुजें तें ना आनी तूं तें तुका मेळत जाल्यार तूं संतोशान आसताय. तुजें तें कितें ना गी तें सकट तुका तो दाखोवन दिता. आनी दाखोवन थंयसर तें तुका मेळ्ळ्यार खंडीत तूं कुशेन आसताय म्हणून सांगता. तवळ तूं कितें करताय, तें मेळोवंक तूं मागणें करताय. तें मेळच्या खातीर माट मंत्रां करूंक येताय. तें जावच्या खातीर, तें मेळच्या खातीर तूं रिट्रीटाक वेताय. आनी कितें सकट करूंक जाता तें सगळें तूं करताय. आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत सैतान परतें आलोचन दिता, पळय आजच्या की इल्लें चड बरें थंयसर आसा आनी तें तुका मेळचें आनी तें मेळ्ळ्यार तुका खुशी जाता म्हणून थंयसर दाखोवनूच आसता. थंय हांगा तें हें सकट तुज्या दोळ्यांक, तुज्या आलोचनाक तूं दिवनूच आसता. आनी आमी कुशेन रावचें न्ही गी, संतोशान जियेचें न्ही गी देखून आमी कितें करता म्हळ्यार हर एक करूंक प्रयत्न करनूच आसता आमी. पूण बायबल आमकां कितें सांगता म्हळ्यार, देवाचें उतार आमकां कितें सांगता म्हळ्यार 1 Timothy chapter 6:6 आमी वाचल्यार कळटा, धर्मपाळच्यांत व्हरती ग्रेस्तकाय आसावय पूण तृप्ती जोडल्यांक मात्र ग्रेस्तकाय लाभता म्हण आसा. पळया आसल्ल्यांत खंयच पळया आसल्या संगतीनंत तृप्ती रावल्यार खंडीत ताची भक्त नीज ग्रेस्त जावन आसा म्हणून आसा. तुजें थंय आसा कितें सकट आसा, तातूंत तृप्तेन तूं रावल्यार खंडीत तूं संतोशान जियोंक साध्य जाता. कित्याक आमकां संतोशान जियोंक साध्य जायना म्हळ्यार आमी कितें करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताक पळोवन जियेना, बगर आमच्या नेबजांक पळोवन जिवन आसा, आमच्या गांवच्यांक पळोवन जिवन आसा, मनशांक पळोवन जिवन आसा, संवसाराक पळोवन जिवन आसा. सैतानाचें काम कितें म्हळ्यार सायडीच्या घरचीं कशीं आसात पळय, तांचें कार पळय, तांचीं भुरगीं पळय, तांकां कशें काजार करून दिलें पळय, तांकां काजार जालें पळय, तुज्या भुरग्यांक काजार जावना, तीं पळय खंयच्या स्कुलांत वाचून आसात, तुजीं भुरगीं खंय वाचून आसात पळय, ती भलायकी बरी जावन आसा, तूं कितलें पिडेस्त जावन आसाय न्ही गी. तांणी घर बांदलें, तुवें केदळा घर बांदचें, हें सकट कोण आलोचन दिता? सैतान थंयसर आलोचन दिता. सैतान कोणा मुखांतर ती आलोचन दिता? सांगात आसतल्यान तावनूच थंयसर आलोचन दिता. थोडे फावटी आमच्या नेबरान तावन दिता. आज आमकां आलोचन दिवचें कोणें म्हळ्यार कॅरिझमॅटीक बोधकां मुखांतर. आज सैतान आमकां नवे नवे मेथड थंयसर सोदून हाडटात आसा. कॅरिझमॅटीक मेथड्स थंयसर बोधना जावंक पुरो आनी थंयसर जायतीं थंयसर सकट न्ही ध्यान केंद्रां, थोडीं ध्यान केंद्रां जावंक पुरो. तांकां पळय, हांकां पळय, तांणी सकट बरीं जाल्यांत कशें थंयसर बरीं जालें म्हळ्यार हांगासर रिट्रीटाक येवन 9 days थंयसर नोवेन करन थंयसर
काणीक दिवन तें कर हें कर न्हू उतार सांगून तें सकट सांगून तांणी ती बरें जाल्यात तुमी बरें जायचें की 9 days हांगा येया 3 दीस हांगा येया दुसरे कडेन खंय वचून हांगाच तेजें म्हणून असले गिमिक्स आमच्या कॅरिझमॅटीक ध्यानांत थंयसर बोधनांत जावन आसा जायते कडेन जावन आसात हे बोधकी तुमकां तृप्तीन रावूंक थंयसर रावूंक सोडिनात कित्याक सैतानान तांकां एटॅक करून सोडून जाला अर्ज दिता की तुमकां येदेन तोटांत थंयसर सैतानान प्रारंभ केल्लें थंयसर काम थंयसर जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या म्हणसर तो कंटिन्यू करनंत आसता हाका कित्याक आमी फसून आसा कित्याक म्हळ्यार आमचें थंय भावार्थ ना खंय आमी थंयसर मोस आमकां जाला म्हळ्यार आमी भावार्थ आसा म्हणून आमी चिंतून आमी जिवन आसा पूण नीज भावार्थ ना नीज भावार्थ आमचें थंय आसा जाल्यार खंडीत जावन आमचें गमन खंय आसता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आमचें गमन आसता आमचें थंयसर दिश्ट खंय आसता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता थंय आसता एज अ क्रिश्चन इफ यू हॅव ट्रू फेथ apostolic faith Bible faith your focus will be on Jesus your focus will be on heaven where is your focus today तुझे भितर नीज जावन बायबल असो थंयसर तसलो भावार्थ आपोस्तलान थंय आदल्या धर्मसभेंत आसलो तो भावार्थ तुजे थंय आसा जाल्यार खंडीत आमची दिश्ट सर्गींच्या कुशीक आसता आमच्या नेबरां कुशीक आमची दिश्ट आसना खंयच्या कुशीक आमची दिश्ट वसना आमचो आब माय ओडली माय थंयसरी आसना दिश्ट आज आमी आमची भावार्थी म्हणून ओपूनचेंत आमी नीज मोस जावन आमी गेल्या वंचनाक वळख जाल्या तुमी भावार्थी म्हणून सैतानी आमकां थंयसर वंचन करनासा खंयच्या रितीचे भावार्थी आमी डेली गरजे करतात न्ही तुमी देखून भावार्थी ह्या बायबलांत खंय सकड आसा जाल्यार दाखयल्यार थंयसर हांव ओपून घाण येता डेली बायबलाक इगर्जेक वची थंयसर भावार्थी म्हूण सांगचें जाल्यार आमी ओपून घाण येता इगर्जेक वचून वचोगी वसयत तसो अर्थ तो न्ही इगर्जेक येची भावार्थी म्हणून न्ही तर डेली आमी मागणें करता न्ही मागणें कोण करनात अन्य जातीची मागणें करनासात हर एका धर्मांत मागणी आसात कॅन्डल आमी पेटयता न्ही हे सकट सैतानान दिवचें आलोचन तूं इगर्जेक वयता तसाय डेली प्रेयर करनासाय बायबल वाचते तसाय कॅन्डल पेटयते तसाय काणीक दिवन आसाय थंयसर दुर्बळ्यांक खावंक दिताय जेवण दिताय तुजे वस्तूर तांकां दिताय देखून तूं भावार्थी म्हणून तुका सांगूं पुरो बायबल तें खंयसरी सांगिना अशे रितीन तूं नीज भावार्थ जाल्यार खंडीत तुजी थंयसर दिश्ट तुजी लक्षा सासनीक जिवीत जावन आसता तुजें तें नीज जावन भावार्थ आसा जाल्यार तुजी थंयसर लक्षा एकच जावन आसता सासनीक जिवीत इटर्नल लायफ हो संवसार न्ही आमकां देवान हो भावार्थ गिफ्ट जावन शुभवार्ते मुखांतर आमकां दिला हर एकल्याक देव दिता शुभवार्ते मुखांतर ते गिफ्ट जावन देणें जावन कृपा जावन आमकां तो दिता कित्याक थंय येवन पावूंक आमी त्या सर्गीच्या राजाक येवन पावूंक जेजू क्रिस्तान सांगलें थंयसर अशीर त्या वाटेन येवंक आमकां तो भावार्थ जाय रुंद वाटेन वचूंक आमकां तसलो भावार्थ नाका माट मंत्रा गेल्यार जाता थंय सकड थंय हांगासर आंगोण गेल्यार जाता पूण जेजू क्रिस्तान सांगली अशीर वाटेन थंयसर कुरीस काडून आपलो कुरीस घेवन जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करीचे जाल्यार आमकां कितें जाय म्हळ्यार भावार्थ आमकां जाय देखून तो पावलान सांगलें थंयसर 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 थंयसर सांगता 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 थंयसर सांगता पळया म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यान म्हजी दाव हांव धांवलां म्हणटा पळया 2 तिमोथी चॅप्टर 4:7 पळया म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यान म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळ्ळा पळया कितें सांबाळ्ळां भावार्थ सांबाळ्ळा म्हणटा क्रिस्तांवांनी सांबाळीचें जाल्लें कितें म्हळ्यार भावार्थ आस्त पास्त न्ही सांबाळीचें जाल्लें आस्त पास्त हांव सांबाळटा म्हणून गेल्यार तूं नीज जावन भावार्थ ओगडायताय कित्याक म्हळ्यार तें न्ही हें तदविरुद्ध जावन आसा स्थानमान हांव उरयता म्हळ्यार तुजो भावार्थ तूं ओगडायताय पाऊल सांगता पाऊल जेल्ल्या वेळार त्या वेळार स्थान मान मर्याद सकट ताणें ओगडायलें
हर एक स्थानमान ताका आसलो, बरो एक स्थानमान ताका आसलो ताच्या सभेंत, ताच्या चर्चान म्हणयत जुदेवांच्या मोदें, फारिजेवांच्या त्या पंथांत, तांच्या एका डिनॉमिनेशनान एक बरें एक रिस्पेक्ट ताका आसलें. चक्कड ताणें वगडायलें, नो रिस्पेक्ट, पिसो म्हणून ताका आपयलें. डिनॉमिनेशनांनी सगळ्यांनी ताका भायर घालें, सानेद्रीन सभेंत ताका भायर घालें. आमच्या सभेचो विरोधी म्हणून ताका आपयलें, म्हज्या धर्माक थंयसर शिराप म्हणून सांगलें. कितल्या वेळार ताका थंयसर जुदेवांनी मारलें, थंयसर पिशां बरी ताका पळयलो. ताका सादारण थंयसर आसलो स्थानमान न्ही आसलो, बरो एक पोजिशन ताका आसलो, बरें एक रेस्पेक्ट ताका आसलें. बायबल पंडित सांगतात थंयसर शिप बिझनेस आसलें गे ताच्या बापायक, तर बरें एक रिचनेस ताका आसलें, ग्रेस्त ताका आसली. थंयसर तो सांगिना तें पुरो हांवें उरयलां म्हणून तो सांगिना. थंयसर आबात हांव नायिल्लें, व्हडली पायन तो नायिल्लें, थंयसर नांव हांवें उरयलां, ग्रेस्त उरयल्या म्हणून सांगिना तो. जेजू क्रिस्ताक खातीर हांवें सकट वगडायलें म्हणून सांगता. कित्याक वगडायलें म्हळ्यार ताच्या की सगळें ग्रेस्त जावन आसलें ताका मेळ्ळें, तें चीप जावन आसलें, तें वचून दी म्हणून ताणें सोडून दिलें. कारण कितें म्हळ्यार ताचें थंय भावार्थ आसलो. आज आमकां कित्याक सर्ग दिसना म्हळ्यार आमचे दोळे कुड्डे जाल्यात, आमचे भितर भावार्थ ना, आमकां दिसचे सगळो संवसार मात्र. पळय तांकां मागणें करून करून पिडा गूण जाली, आमकां केदाळ पिडा गूण जाता, आनी तातूंत आमी आसा. केदाळ आमकां पिडा गूण जाता, केदाळ आमच्या जिवितांत अद्भुत जाता, केदाळ आमकां आशिर्वाद येता. आमकां मेळ्ळो एक पवित्र आत्मो, तो व्हडलो एक आशिर्वाद. जेजू क्रिस्त व्हडलें एक आशिर्वाद, सस्नीक जिवित व्हडलें आशिर्वाद. दुसरें ताच्या की व्हडलें आशिर्वाद ना म्हणून आमकां कळच्या शिवाय आमी उद्दार जायना. हें आमकां अर्थ जायचें. आनी अर्थ जायना जाल्यार खंडीत आमी क्रिस्ता खातीर जियोंक जायना, ताका मेसवंक आमकां जायना. आनी ताका मेसवयना जाल्यार आमचें जिवीत कुशेन जियोंक जायना. देखून सांगलें कुशेन जियेचें जाल्यार, संतोशान तुमकां जियेचें जाल्यार एक इल्लें सिंपल, मस्तू सिंपल, मस्तू सुलभ. वयर आसा न्हय देव, आसा गी देव, सेकील येवन ताणें आमचे बद्दल प्राण दिलो गी. तो कोण? तो जेजू क्रिस्त. आनी तो जेजू क्रिस्त कुशेन जियोंक तूं ह्या संवसारान जिये. इनफॅक्ट तुमकां रसलें त्यात पसत, ताच्या कुशे पसत आमकां रसलें तें अर्थ करून ताका संतोश करीचें म्हणून ताचे पसत तूं जियेत आसतना खंडीत जावन 100% गॅरंटी तुजे भितर संतोशान तुका जियोंक जाता. टेन्शन नासतना जियोंक तुका साध्य जाता. देवान दिल्लें आयुश्य तुका बऱ्या रितीन जियोन थंयसर देवा करगान दिवेत. ना जाल्यार केदळ मरता कोण ना, केदळ मरता कोण ना म्हणून भियान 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 थंय मोराचे पडात. जायत्या जाणांक आयुश्याच्या पयलेंत थंयसर टेन्शन करून मरतात. थोडीं टेन्शन चड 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 जावन सुसायड करून मरतात. पाप सुसायड करून मरता म्हणून मेलो म्हणून आमी सांगता. आमचे ह्युमन इमोशन्स ते. तो कित्याक मेलो म्हळ्यार स्वार्थांत हावन मेलो तो. कोण सकट सुसायड करतात न्हय, एक्स्ट्रीम सेल्फीश पीपल ते. आमी सांगता घोव समाना, बायल समाना, आवय बापायन तशें केलें अशें केलें म्हणून देखून तो मेलो म्हणून आमी सांगता. तें आमी सांगचें पाप म्हणून आमी सांगचें. देव सांगूंकूच सांगिना तशें. आमचें लेख दुसरें, देवाचें लेखाचार दुसरें जावन आसा. आमी मनशा सैमान आमी लेख घालता. पावल सांगता थंयसर हांवें म्हजो भावार्थ सांबाळ्ळा म्हणटा. पळया आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलो आसा म्हणटा. पळया हो मुकूट नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. पळया कोणाक? नितीचो मुन्सुबीदार म्हणटात. पळया कोणाक? नितीचो मुन्सुबीदार दिवचो. नितीचो मुकूट म्हाका तयार आसा म्हणटा. हांव भावार्थ सांबाळ्ळा, म्हजी दाव हांव धांवलां, म्हाका आतां मुकूट तयार आसा म्हणटा. खंयचो तो मुकूट? सासनीक जिवीत म्हणलो मुकूट. जेजू क्रिस्त भावार्थ थंयसर कोण सांबाळना आयलां गी तांकां तो मुकूट दिता.
कॅन्डल पेटयल्याक दिता म्हणून बायबल हांवें धरला एक दीस आसलेली मुळा म्हणून हांव कॅरिझमॅटीक ग्रुपांत आसा म्हणून दिना, हांव कॅथलीक आसा म्हणून दिना, प्रोटेस्टंट आसा म्हणून दिना, वा पेंटेकोस्टाक हांव गेला म्हळ्यार दिना. जात कात डिनॉमिनेशन पळोवन दिवचें न्ही, बगर तुवें बाबार्थ सांबाळलाय गी जेजू क्रिस्ताक थंयसर ध्येय दवरून उद्देश तुजो दवरून थंयसर त्या धांवांत तूं धांवलाय गी. तशें धांवलाय जाल्यार त्या दीस जेजू क्रिस्त तुका तो दिता. मनीस कोणी दिना, प्रधानमंत्रीन दिवचें न्ही, मुख्यमंत्रीन दिवचो तसलो मुकुट न्ही. आमच्या अधिकाऱ्यांनी कोण सकड सन्मान दितात न्ही तसलो सन्मान न्ही, बगर जेजू क्रिस्त नितीवंतपणाचो मुकुट थंयसर नितीवंत देव थंयसर झुजू धांवल्या अरयेकल्या की थंयसर दिता. म्हजी धांव हांवें करेक्ट रितीन धांवाचें, तर हांवें ती धांवचें जाल्यार म्हजें तें कितें आसाचें, भावार्थ आसाचें. ना जाल्यार कितें जाता म्हळ्यार आमी भावार्थ ओगडायता. थंयसर 1 तिमोथी चॅप्टर 1:19 थंयसर सांगता. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:19 थंयसर त्या उतरां सरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजें थंय दवरन धैर्यान झुज म्हणटा. पळया कितें सकट दवरीचें, विश्वास आनी नितळ अंतस्करण. पळया विश्वास आनी नितळ अंतस्करण, विश्वास आनी नितळ अंतस्करण, नितळ क्लीन अंतस्करण दवरीचें. खंय दवरना जाल्यार कितें जाता पळया, तुजें थंय धैर्यान झुजू. अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या भावार्थाचें तारूं बुडयलां. पळया आनी कितें ओगडायलां, भावार्थ तो ओगडायला म्हणटा. भावार्थ तर ना जाल्यार कितें जाता, आमचें उस्वासच नातलें बी जाता आमकां. पळया भावार्थ आमी उरयचे खंय, विश्वास खंय इम्पार्ट जाता. केदाळा तूं अंतस्करणाच्या विरोध वेताय गी तवळ तुजो भावार्थ ओगडायताय तूं. बायबल म्हणटा तुजें अंतस्कर नितळ तूं दवर, आनी जर तर तुजें अंतस्कर नितळ आसा जाल्यार खंडीत तुजो भावार्थ बऱ्या रितीन उरता. अंतस्कर नितळ जायचें जाल्यार कितें जायचें फस्ट, केदाळा मनशाचें अंतस्कर नितळ जावचें. केदाळा हाव कॅन यू हॅव अ गूड कॉन्शियस, क्लीन कॉन्शियस, क्लीन नीट जावचें तें अंतस्करण कशें मेळटा मनशाक. ती एक वाट तें अंतस्कर नितळ दवरूंक जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तें धुवन नितळ जाताना मात्र, पवित्रोत्म तुजे भितर येताना मात्र थंयसर तुजें अंतस्कर नितळ जाता. तवळ म्हणशेर तुजें थंयसर अंतस्कर मोरून आसता. अंतस्कर नासता पूण मेल्लें अंतस्कर नासता. अंतस्करणी नितळ जायचें जाल्यार पयलें तुज्या भितर पवित्रोत्म येचें आनी जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान तूं नितळ जाता आसतना धुता आसतना थंयसर तुजें अंतस्करण नितळ जाता. आनी अंतस्करणा मुखांतर कोण उलयता म्हळ्यार पवित्रोत्म उलोवंक सुरू करता. केदाळा पवित्रोत्म अंतस्करणा मुखांतर उलयता गे तवळ तुज्या अंतस्करणाच्या विरोध तुका वचूंकूच जायना. आतां अंतस्करण आमचें मेल्ले वरवीं आमी मनशांक भियोन जियेता. आमच्या थंयसर गौरवाक थंयसर भिवन आमी चलता. केदाळा आमचे भितर पवित्रोत्म येता गी तवळ आमचे भितर देव भिरांत येता. वी वील हॅव द फियर ऑफ द लॉर्ड. आमकां देव भिरांत येता आनी आमचे भितर नितळ अंतस्करण येता आसतना आमचे भितर थंयसर देव भिरांत येता. आनी देवाक भिवन चलता म्हणून न्ही, ते रितीचे गौरव आमी दाखयता. हायेस्ट रेवरन्स वी आर शोईंग टू गॉड. रेवरन्शियल फियर म्हणटात टुवर्ड्स गॉड. तवळ आमी कितें करता, हर एकान ती देवाची खुशी मात्र आमी थंयसर विंचून काडटा. देवाक कितें लायक म्हणून आमकां सोदून काडूंक जाता. कशें कळटा म्हणून तुमी विचारूंक पुरो. पवित्रोत्म आयल्या उपरांत मात्र पवित्रोत्म देवाची खुशी कितें म्हणून जाणा असो पवित्रोत्म तुज्या अंतस्करणान सांगता. तवळ तुका बायबल जायचें म्हणून ना म्हळ्यार बायबल नाका म्हणून न्ही, बगर तुज्या अंतस्करणांत बायबल बरयल्लो तो पवित्रोत्म तुजे भितर येता आसतना तो पवित्र आत्मो तुज्या अंतस्करणांत तो तुका उपदेश करता.
कितें बरें, देवा कितें बरें, देवा कितें थंयसर मेसवणेचें, देवा कितें मेसवाना तें तुका अंतस्करणांत पवित्र आत्मो सांगता. देखूनच सांगलें तुजें बरं अंतस्करण नितळ सांबाळ. अंतस्करण पाड जाता गी, खंडीत पाड जाता. केदाळा पाड जाता, केदाळा वेन वी डिसोबे द इन्स्पिरेशन ऑफ होली स्पिरीट. पवित्र आत्म्यान दिवचें तें प्रेरण अनुसरण करनासतना तूं रावताय न्ही, तूं रिजेक्ट करून वेताय न्ही. तें रिजेक्ट करून कितें जाता म्हळ्यार थंयसर तुजें अंतस्करण पाड जावन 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 थंयसर कठीण जावची साध्यता आसा. तवळ कितें जाता, तवळ आमच्या जिवितांत एक भावार्थाचें जिवीत आमकां जिवंक साध्य जायना. परत आमचें तें अविश्वास येता, परत आमी बोंबेपच्याक वयचे चान्स आसता, परत माट मंत्र, परत सांप्रदायीक रितीन जिवचे चान्सीस. पवित्र आत्मा आमच्या भितर येतना कितें जाता, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाला आमी जियेता. तवळ कितें जाता आमच्या भितर, कितें तवळ जाता म्हळ्यार आमकां अंतस्करण नितळ सांबाळूंक जाता, आमचें अंतस्करण क्लीन नीट जावन दवरूंक आमकां जाता. तवळ बावार्थान पडा नासतना रावूंक आमकां साध्य जाता. जायतीं जाणां पडून आसात, कित्याक म्हळ्यार अंतस्करणाच्या विरोध आमचें जिवीत जावन आसा. पण अंतस्करणा मुखांतर देव आमचे लागीं उलयता. तूं आयकना जाल्यार देव थंयसर सोडटा. मनीस कितें सांगता, तुजें मत कितें सांगता तशें तूं करनंत वताय. तवळ कितें जाताय, तूं थंयसर बावार्थां थावन पयस वताय, बावार्थ तुजो पडटा त्या दळा. देखून तूं म्हणलें भांगारा प्रास मोलादीक तुजो बावार्थ जावन आसा. क्रिस्तांवान थंयसर सांबाळीचे जाल्ले खंयचे आस्त पास्त अधिकार, थंयसर तुजी भलायकी संपत्ती खंयचीय न्ही तुवें उरयचे, बगर हांवें आनी तुवें थंयसर राखीचें. कितें म्हळ्यार सांबाळीचें, कितें म्हळ्यार आमचो भावार्थ. दॅट वील टेक यू टू हेवन. कित्याक? दॅट वील शो यू टू लीड यू टू द वे ऑफ हेवन. तुका सर्गींच्या वाटेक तुका आपोवन व्हरता, सस्नीक जिविताच्या वाटेन तुका चलयता, नीज भावार्थ तुका चलयता. तसलो भावार्थ आमचे थंय खंय येता म्हळ्यार शुभ वार्ते मुखांतर मात्र फ्रॉम द गॉस्पल. कित्याक आमच्या क्रिस्तीय भावार्थांत, क्रिस्तीय समुदायांत असलो भावार्थ कित्याक ना? सस्नीक जिविताक वर्सो तसलो भावार्थ कित्याक ना म्हळ्यार शुभ वार्ता ना, गॉस्पल ना. थंयसर काणयो आसात मूड, थंयसर कितें सकड काणयो ते पूर आसा, पूण कितें ना थंयसर शुभ वार्ता ना, गॉस्पल ना, शुभ वार्ता मेळटेत ना. सस्नीक जिविता कुशे विशांतली थंयसर बोधन खंयच्या इगर्जेन मेळटेत तसा, खंय मेळटेत तसा मेळटेत ना आमकां. एक गठन, एक काणयो, खंयचे एक विशय, खंयचे एक संवसाराचे गूड थॉट्स आमकां सॅल्वेशन दिना. ओन्ली द मेसेज ऑफ सॅल्वेशन, मेसेज ऑफ क्रायस्ट एलोन कॅन गिव अस द ट्रू सॅल्वेशन. ह्या संवसाराचे खंयचेय एक बरे विशय जावंक पुरो आमकां रक्षण दिना. आमच्या मोतीक संतोष भोगूंक पुरो, पूण आमच्या आत्म्याक रक्षण दिवचें एकच जेजू क्रिस्ता विशांतली शुभ वार्ता, बरी खबर आमच्या घरांत तें थंयसर बोधन जायचें, गांवांत थंयसर बोधन जायचें, रिट्रीट सेंटरांत बोधन जायचें, इगर्जांनी बोधन जायचें, अर्येका कडेन बोधन जायचें, खंयचें शुभ वार्ता बोधन जायचें. शुभ वार्ता बोधन करतना कितें जाता, मनशां भितर थंयसर पातकाक पश्चाताप येता, पातकाक थंयसर पाठ करूंक तांकां जाता, देवा कुशीक तांकां घुवंक जाता. तसलें एक मन तांचें थंय येता, देवा खातीर सोदणी सुरू जाता. आमी सकड इगर्जेक वेता न्ही, कितल्या जाणांक इगर्जीथान पाटी आयल्या उपरांत, कितें सकड सर्वीस आमी मुग्धून आयल्या उपरांत आनी देवाक हांवें सोदिचें, देवाचो भुरगो जावन जियेचें, सस्नीक जिविता पासत जियेचें म्हणून कसली आशा आयल्या आनी त्या आशेन जिवन आसात. आमी जज करिना, पूण आयल्यार बरेंत, येवना जाल्यार युजलेस, गूड फॉर नथींग. एक सांप्रदायीक रितीन आमी वचून येता तितलेंत, कितेंगी करीचें म्हणून करन येता आमी. थंय आयताराचें मूग जालें, सोमाराचें मूग जालें, मंगळाराचें मूग जालें, शुक्राराचें मूग जालें, सकड मूग जालें, तुजें जिवीत एक दीस मूग जाता.
भावार्थ मस्त मोलादीक जावन आसा आनी तो भावार्थ आमी उरोवंक आसा. उतार म्हणटा रोमाकारांक बरयल्ल्या चॅप्टर 10:17 थंयसर सांगता, संदेश आयकल्ले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता. पळया, तर संदेश आयकल्ले निमती खंयचे आयकल्ले वरवीं, खंयचो संदेश, बरी खबर शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं थंयसर भावार्थ उत्पन्न जाता म्हणटा. पळया, तुमी म्हणूंक पुरो ह्या रितीन, आमी सदां शुभ वार्ता आयकून आसा हांव कित्याक भावार्थें ना तर म्हणूंक पुरो. सिंपल आन्सर, तुमी आयकूनचें खंयचें गी दुसरें आयकूनचें शुभ वार्ता न्ही. बायबलांत आसलेंत आमी आयकून आसावं गी, देवा विशयांतलें आयकून आसावं गी, तें शुभ वार्ता न्ही. शुभ वार्ता कितें म्हणून थंयसर मुखार सांगता पळया, आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. पळया, गॉस्पल इज ओन्ली अबाउट जीसस क्रायस्ट. गॉस्पल इज ऑल अबाउट जीसस क्रायस्ट अलोन. जेजू क्रिस्ताच्या बरी खबर ती जावन आसा. शुभ वार्ता म्हळ्यार एक काणी सांगची न्ही. शुभ वार्ता म्हळ्यार कितेंय सांगचें न्ही. बगर जेजू क्रिस्ताक बोधन करतना मात्र परगट केल्ले वरवीं मात्र तें उगडापें जाता. पळया, गॉस्पल इज रिवील्ड बाय द प्रोक्लेमेशन ऑफ क्रायस्ट जीसस. शुभ वार्ता आमकां प्रकट जावचें कशें म्हळ्यार आमचे भितर तो उजवाड येवचो कसो म्हळ्यार आमचे दोळे उक्ते जावचे, आमचे भितर थंयसर पातकांक थंयसर बोगसाणें जावंक पुरो, देवबिरान जावंक पुरो, पातकाक पाठ करचें जावंक पुरो, खंय तावन येता हें सकड शुभ वार्ते मुखांतर मात्र. आनी आमचे भितर येवन कितें जाता म्हळ्यार सस्नीक जिविता विशयांत आमकां आसक्त येता. आज आमी रिट्रीटाक वेता गी, बोधन आयकून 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 आमकां खंयचे आसक्त येता आसा. मागण्याक वेता आमी, रिट्रीटाक वेता सकड आमी करता मागणें करन थंयसर हर एक करन आमकां खंयचे आसक्त उपजून आसा. सस्नीक जिविता कुशाची जिविताची थंयसर आशा येता आसा गी, सर्गींची आशा येता आसा गी, फाल्यां सकड बरें जाता म्हणून होपान येता हांव गी. थंयसर कावन्सिलिंगान सांगलां, थंयसर कावन्सिलींग सांगलो व्यक्ती ताणें सांगलां थंयसर सकड बरें जाता. टायम डेट आमी पुरो दिवन आसता, आमी ते सकड पातयेवन फाल्यां सकड बरें जाता म्हणून आमी पातयेवन येता. ताचें कितें थंयसर ज्योतिशाल्याक गेल्यार तेय सांगतात न्ही गे तें. पळया, एक कडेन आमी थंयसर बस स्टँडांत रावल्ल्या वेळार एकली लेडी आयली. तुजें हात पळयता थंयसर हुबळींत, थंयसर तुजें ज्योतीश पळयता म्हणून, तुजो हात पळयता म्हणून. हात पळयतना तूं म्हणटा तुका देवाचो आशिर्वाद आसा, तुका बरो आशिर्वाद आसा म्हणून सांगून आसा. तें आयकतना कितलें जाता, खुशी जाता. आनी की आयकया म्हणून 10 रुपया दिवन थंयसर आयकया म्हणून जाता न्ही गे. तांचे लागीं गेल्यार पुरो न्ही गे. 5 दीस थंयसर रिट्रीट करन, थंयसर कावन्सिलिंगाक थंयसर बसून तांकां पॉकेट मनी दिवन फाल्यां तुका बरें जाता जायत गे, फाल्यां तुका भविश्य जाता. थंयसर डेट सांगतात इल्लेशें देखून. दुसरें कितलें खंयचेय म्हणी डिफरन्स आसा गे. तुमी खंयच्याय रिट्रीटाक वसा, खंय वसा, देवाचें उतार आयका, कितेंय जावं दी, तुजे भितर अर्थ जायचे कितें म्हळ्यार म्हजे बरी व्हडलो पातकी कोणी ना, म्हाका सर्गाक वसूंक योग्य येताना हांवें खंडीत जावन यमकोंडाकच वसाचें. पूण थंयसर कुरपेचो देव, काकुळटीचो देव थंयसर पाताक वळखून देवा कशी गुंचाक एक वाट दवरल्या. ती एक वाट जेजू क्रिस्त सावन आसा. आनी जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक, पातकाक पाठ करन जेजू क्रिस्त थंय बावार्थ दवरल्याक थंयसर पातकाचें बोगसाणें मेळटा आनी सस्नीक जिवीत मेळटा म्हणून हें बोधन मेळटा शुभ वार्ते मुखांतर. हें तुका अर्थ जायचें. हें अर्थ जाय जाल्यार तूं पास. पळया, पवित्र आत्मो त्या पेंतेकोस्ता दिसा थंयसर उज्याच्या रुपान देंवन आयलो, उज्याच्या जिबे मुखांतर. आनी आपोस्तल उबे रावन थंयसर प्रबोधन केलें. थंयसर दमदूताचे कृत्या पुस्तकांत आमी वाचलां, 2 अध्यायांत आमी वाचलां. थंयसर पेद्रू उबे रावन थंयसर कोणाचें फोन नंबर सांगलें गे, कोणाचें थंयसर नांव म्हणून थंयसर सांगलें गे, कोणाचें नांव सांगलें गे. हांगासर एकल्याचें दाखयतात म्हणून
एकल्याचें नांव कोणाचें सांगलें की तांणी खंयचेंय सांगूं ना ताणें कोणाचें नांवय सांगूं ना खंयची जात सांगूं ना थंयसर खंयची कात म्हणून सांगूं ना डेट ऑफ बर्थ सांगूं ना कार नंबर सांगूं ना फोन नंबर सांगूं ना तुमच्या घरांत कितलीं रुमां आसात म्हणून सांगूं ना खंयचेंय सांगूं ना तुमचे थंयसर पिडाय सांगूं ना कितेंच सांगूं ना बगर कितें सांगलें म्हळ्यार थंयसर पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर प्रवाद्यांनी प्रवादन केल्ले ती विशयी थंयसर सांगून थंयसर तांणी थंयसर जेजू क्रिस्ता विशांत सांगला म्हणून थंयसर दाविदाच्या त्या वंशांत आसल्या त्या जेजू क्रिस्ता विशांत सांगलें म्हणून यात जेजू क्रिस्ताक तुमी थंयसर कुर्सार मारलें पूण जेजू क्रिस्ताक थंयसर देवान तिसऱ्या दिसा थंयसर पुनर्जीवनपण उठयलां म्हणून थंयसर जेजू क्रिस्ता विशांतले मरणाचे आनी पुनर्जीवनपणाचे विशांत थंयसर बोधन दिलें आनी खंयचे गिमिक्स करून थंयसर दाखोवना खंयचे सर्कस करून थंयसर दाखोवना कोणाचें नांव सांगूं ना थंयसर खंयचे थंयसर कोडेचे पिड्याक थंयसर उठोव थंयसर गूण करूं ना थंयसर मेल्ल्याक उठोवं ना कोणाक थंयसर सेकेल घालूं ना उखलूं ना कितेंच करूं ना हें आयकत आसतना थंयसर बायबलांत आयकता आमी चॅप्टर 2:27 थंयसर वाचल्यार कळटा पेद्रूचें थंयसर बोधन थंयसर आयकल्ल्या वेळार तांकां थंयसर कितें जालें म्हळ्यार थंयसर तांच्या काळजांत थंयसर खांतोवणी जाली म्हणून आसा पळया हें आयकत आसतना तांच्या काळजांत थंयसर खांप सुरू जाली पळया कितें सांगलें तें जेजू क्रिस्तान थंयसर जेजू क्रिस्ता विशांत कितें सांगलें म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें मरण तुजे वरवींत जालें जेजू क्रिस्ताक थंयसर गाय जावंक कारण तुजें पातक तुजें थंयसर द्रोह कारण तुवें केल्लें तुज्या त्या उतरांनी थंयसर आलोचने मुखांतर तुज्या त्या दुराशे मुखांतर तुज्या त्या कर्तव्य लोपा मुखांतर तुवें केल्ल्या तुज्या त्या कुडीच्या सैमा पासून तुजे लास्टफूल डिझायर्स फुलफील करूंक त्या कुडीचे थंयसर लास्ट तुवें फुलफील करूंक थंयसर देवाच्या त्या आज्ञाक उपदेशा विरोध थंयसर उतरांच्या विरोध पवित्रत्म्याच्या विरोध जियेलें तें जिवीत नेंगी तुजें पातकी सैमाचें जिवीत स्वार्थाचें जिवीत ताचो परिणाम थंयसर जेजू क्रिस्त घायलो जेजू क्रिस्तान थंयसर रगत वारेचें पडलें जेजू क्रिस्त थंयसर थंय शिरा पडलेलो जावन मोराचें पडलें थंयसर विणको जावन मोराचें पडलें थंयसर थंय एक एक थेंबो थंयसर आखेर करूंक थंयसर तूं कारण जालें म्हणून हें तुका थंयसर आयकत आसतना तांच्या काळजांत खांब उठली अयो आमी गी त्या जेजूक मारलें म्हज्या खातीर तो जेजू क्रिस्त मेलो गी आमी कितले थंयसर कठीण तवळ तांणी कितें म्हळें थंयसर भावानो आमी तर कितें करीचें म्हणून थंयसर विचारलें पळया ताणें आयकल्लें तांच्या काळजान कितें जालें म्हळ्यार आमी आतां कितें करीचें म्हज्या खातीर जेजू मेलो म्हूण तुवें सांगलें न्ही गी तर आमी कितें करीचें म्हळ्यार तांच्या काळजां शिंदल्या बरी जालीं खंय थंय ताणें वळखलें कितें म्हळ्यार म्हज्या वरवीं थंयसर जेजू क्रिस्त थंयसर मेलो म्हज्या खातीर तो गायलो म्हाका गूण करच्याक खंयचें तुज्या कुडीचें गाय न्ही बगर तुज्या आत्म्यांत आसलें थंयसर पाताक गूण जावंक खाण थंयसर तें गाय गूण जावंक तुज्या कुडीचें न्ही सैतान आज थंयसर वंचनाक वळख करनासा मनशांक तुज्या कुडीचें थंयसर पिडा गूण जावंक म्हणून तो सांगून आसा तूं खावन पियोन गम्मत मारन थंयसर एंटरटेनमेंट करन सिनेमा पळोवन जिये जेजू क्रिस्त थंयसर गायला तुका गूण करूंक खंयचें फुलिशनेस तें तितलो चीप न्ही जेजू क्रिस्ताचें गाय जेजू क्रिस्त गायल्लो तुका कुडींत जाल्ल्या थंयसर गायांक गूण करूंक न्ही पिडा गूण करूंक न्ही तुज्या आत्म्याक कोणाय तावनी थंयसर पिडा गूण करूंक जायनातली खंयच्याय मंत्रवादीक जावं पुरो कोणाय की मनशांक थंयसर गूण करूंक जायनातले थंयसर ती पिडा खंयची ती पिडा पाताक म्हणली पिडा थंयसर आसली आनी तें थंयसर तुका गूण करूंक जेजू क्रिस्त गायलो जेजू क्रिस्त तुज्या कुडीक जाल्ल्या पिडेक घायोवना थंय पोरण्या सोल्ल्यांत जेजू क्रिस्त हें नासतना थंयसर गूण जावं ना गे नामान थंयसर कोड्यान थंयसर
नितळ जावनांगी गुण जावनांगी हिचकी थंयसर जेजू क्रिस्ता कशें नेताना थंयसर जेजू क्रिस्त येवच्या पयलेंच गुण जावनांगी पिडा गुण जाल्या पोरण्या सोल्ल्यान ती गुण जाला नोव्या सोल्ल्यान ती गुण जाला पूण आज सैतान कितले दुरुपयोग करता म्हळ्यार थोडी थंयसर उतरां थोड्या बोधकां मुखांतर सैतान उपयोग करनासा. 1 Peter 2:24 तें कितें सांगता आमी बाय हार्ट म्हणून आसा आनी उतार बाय हार्ट म्हणून सांगचें न्ही म्हणून हांव सांगिना. बाय हार्ट म्हणजे रॉंग म्हणून हांव सांगिना. बरें एक हवी आसतो पूण तसो उद्देश सामान ना जाल्यार तें सारकें न्ही. कितें सांगता आमकां गोत्ता. आमी फुडें वाचया 2:24 आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडींत ताणें आमचीं पातकां वावयलीं ताच्या गाया वरवीं आमी गूण जाल्या. तुमी गूण जाल्यात. बाय हीज वुंड्स ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. यू आर हील्ड. हांगासर खंयची पाताक थंयसर पिडा म्हणून सांगता ताचे पाताक म्हणून सांगता पण क्लियर सांगते तसा पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुर्सायल्ले आपल्या कुडीन ताणें आमची पातकां वावयलीं. पळया कुर्सार मेलो देखून खंय ताणें थंयसर पाताक काण गेलें म्हळ्यार ताच्या कुडींत जाल्ले एक गाया मुखांतर ताणें थंयसर पातकां काण गेलीं. ते चाटयेनी मारले मार कितें म्हळ्यार ते पाताक म्हजें ताच्या कुडीन ताणें काण गेल्या. म्हज्या कुडीन हांवें केल्लें पाताक थंयसर परिहार करूंक ते गूण करूंक थंयसर जेजू क्रिस्त ताच्या कुडींत ताणें थंयसर वावयलें. तुजें कॅन्सर ताणें ताच्या कुडीन काण गेलें म्हणून न्ही आनी दुसरी खंयची पिडा ताणें ताच्या कुडीन काण गेली म्हणून न्ही. ते प्रॉब्लेम न्ही व्हडलें प्रॉब्लेम न्ही देवाक. आमकां ते व्हडलें प्रॉब्लेम जावंक पुरो न्ही जावन आमकां व्हडलें प्रॉब्लेम आमच्या पाताक भितर. तुजे भितर पाताक आसा जाल्यार देवाचो मोग करूंक जायना. कोणायचो मोग तुका करूंक जायना. एक करयेत तुवें तुका मोग करयेत म्हळ्यार स्वार्थ रितीचें जिवीत तुका जियोंक जाता. स्वार्थ रितीन जियोंक जेजू जायचें म्हणना. सेल्फ सेंटर्ड लायफ लीड करूंक थंयसर जेजू जायचें म्हणना. तुजे भितर असलें सीन कितें करता म्हळ्यार तुजे भितर असलें थंयसर सैतान कितें करता म्हळ्यार तुवें कशें संतोशान जियोवचें कोत्ता गे तें पळय हें पळय तें संवसारांत दाखयता. सैतान केदाळय थंयसर तुका कुरीस दाखोवन दिना. सैतान केदाळय तुका शुभ वार्ता दाखोवन दिना. सैतान केदाळय तुका सर्गींच्या विशयाचेर गमन दिवंक सोडिना. सर्गींच्या कुशीक तुका पळोवंक सोडिना. तुजे भितर पाताक आसतना थंयसर सैतान कितें म्हणटा म्हळ्यार संवसारा कुशीक मात्र तुका दाखयता. ताका पळय हाका पळय तें पळय हें पळय तें मात्र दाखयता. आनी तवळ आमकां हें पुरो नांगी हें पुरो ना न्ही आमचे कडेन हें आमचें उणेंपण हें समजायचें म्हणून देखून आमी मागणें करीचें उतार सांगीचें रिट्रीटाक वचचें. कितल्या व्हडल्या वंचनाक आमी वळख जावन जिवन आसा भाव भयणीनो. तुमच्या गांवांत थंयसर पूण शेत आसा गी पूण शेताक गेल्ल्यात गी तुमी येतात जायतीं जाणां येतात. कित्याक वेतात पूण शेताक वचना गे आमी. कित्याक वेता आमी पूण शेताक. पूण शेताक वेची सकड कित्याक वेतात म्हळ्यार तांकां सकड कितें सकड जाय गी तांणी आशिल्लें मेळोंक थंयसर येतात. तेंत मेळाचें बरें जायचें तांच्या लेकार. देखून थंयसर पूण शेताक वचून थंयसर केस दिल्लीं आसात आनी कितें सकड करचीं आसात पयशे दिवचीं आसात. सकड कडेन आमी जागृत करना साव जागवण दिवना साव. केरळांत एक थंयसर एक जागो आसा. तुमच्या गांवांत येवना जाल्यार येता. एक रिट्रीट सेंटराचें एक नांवूच आसा कृपासना म्हणून. तुमी आयकलां गी गोत्तू ना म्हाका. तुमकां कॅन्डल दिलां गी
पेपर दिता आं पेपर थंयसर पिंजून केल्लीं आसात. थंय कृपासनान दिल्ले थंयसर पेपर खावन थंयसर भितर हाडले थंयसर कॅन्सर गूण जाल्ले म्हणलीं आसात. कृपासनांत थंयसर मदर मेरी आसा म्हणून सांगून थंयसर अद्भुत जाता म्हणून मदर मेरीच्या नांवांत थंयसर आकर्शीत करचे थंयसर सैतानाचे थंयसर कुतंत्र थंयसर जावन आसात. मेजॉरिटीचे कॅथोलीक क्रिस्तांव वेतेत आसात. तें कितें मेळटा म्हळ्यार कलर कॅन्डल मेळटा थंयसर तगडां मेळटात आनी कितें सकट मेळटा आनी एक दीस मागणें करून दितात. अशें जाता तशें जाता अद्भुत जाता आशिर्वाद मेळटा काम मेळटा प्रमोशन मेळटा काम जाता थंयसर भुरगीं जातात. तुमी कितें सकट आशिल्ल्यात तें सकट जाता. वेतेता गी मनशां मेळटा गी तांकां मेळटा बेश्टें वचनात. टेस्ट आशिल्लें हॉटेल जाल्यार 60 जाणां येतात आनी ते मेळ्ळ्या वरवीं जाणां रास वेतेत आसात. मेजॉरिटी कोण म्हळ्यार कॅथलिक्स येतात. कित्याक प्रोटेस्टंट वचनात थंय. मोरी मायची सगळ्यांक गौरव आसा. जेजू क्रिस्ताक थंयसर पातयेवचे सकड जेजू क्रिस्ताच्या आवयकी पात येतातच तेचो मोग करतातच. पूण अंतीम काळार थंयसर जेजू म्हणटा म्हजें नांव सांगून जायते जण येतात. मोरी मायचें नांव सांगून तूं जायते कडेन सैतान येतात आसा. अंतीम काळार म्हजें नांव सांगून क्रिस्त थंय आसा क्रिस्त ह्या गांवांत आसा थंयसर अरण्यांत आसा थंयसर गुड्यार आसा म्हणून जायते जण सांगतात तुमी वचनाकात म्हूण सांगता. कित्याक बायबल सांगता क्रिस्त तुज्या भितर आसा. क्रायस्ट इज इन यू द होप ऑफ ग्लोरी. इफ यू आर अ ट्रू क्रिश्चन ट्रू बिलिव्हर क्रायस्ट इज इन यू. वेर आर यू गोईंग. तूं नीज जेजू क्रिस्त असो फाटलो उदार जाल्यार जेजू क्रिस्त तुज्या भितर आसा. बायबल कितें सांगता युअर बॉडी इज द टेम्पल ऑफ गॉड. द गॉड इज ड्वेलिंग इन यू. तुजी कूड देवाचें मंदीर देवाचो आत्मो तुज्या भितर जियेता. तूं खंय वेताय ताका सोदूंक. आराधन करूंक एक आमकां इगर्ज आसा एक बिल्डींग आसा आमकां तें आमी वेताव. जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी तें आमी निहाळ करूंक थंयसर उंडो मोडच्या कामांत थंयसर भागी जावंक आमी थंय वेताव. ताचे की बेश्ट जागो खंय आसा ह्या भुमींत. आतां बिजनेस सेंटर्स चडून आसात. तुमच्या जागृतकायेक आमी सांगून आसा हें सांगिना जाल्यार आमी नाटक केल्ल्या बरें जाता. हें जागरण दिजेत आमी देवाचें उतार जागोवन दिवंक दिवंक देवाचें उतार आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कशें दौर्जन्य जाता गे तशेंच मोरयेच्या नांवांनी थंयसर दौर्जन्य जावन आसा. आमचें थंय भावार्थ नासल्या वरवीं देवाच्या उतराची जाणवाय नासल्या वरवीं आमी जाय जाल्ल्या जाग्याक त्या ह्या जाग्याक आमी धांवताव. मोरी आसा म्हणल्यार थंय धांवताव. जेजू आसा म्हणल्यार थंय धांवताव. तसले एका अविश्वासांत लोक जिवन आसा. कॅथलीक धर्मसभा जावं पुरो बायबल जावं पुरो मोरये ओडंबडिके करन थंयसर सल्लो करच्या तसलें बोधन करूं ना आनी करूंक करिना. जायतीं बोधनां आयच्या थंयसर ध्यानान जावन आसात. दॅट इज अगेन्स्ट चर्च. दॅट इज अगेन्स्ट बायबल. दॅट इज अगेन्स्ट होली स्पिरीट. आमी थंयसर कुड्डे जावन धांवन आसा. एक दिसा एक कलर कॅन्डल खंय आनी थंयसर मागून थंयसर 9 दीस थंयसर मोरये कडेन थंय सल्लो केल्यार थंयसर म्हणटात ओके हें 100 प्रिंट करन हांव 100 जाणांक प्रिंट करता सांगता म्हणून थंयसर तसले एक ओडंबडिके खंय तसलो एक सल्लो खंय. हारके न्ही आंगोण न्ही ते एक्सक्यूज म्हणी आसा. हें तशें न्ही हें एक कॉवनंट सल्लो. तें सल्लो म्हणी केल्यार ते अशें तर करी जेत तुवें. तें कंडिशन आसा. एक सक्सेस जाल्या उपरांत तुवें जाय जाल्यार रिन्यू करयत. लायसन्स रिन्यू केल्ल्या बरें रिन्यू करयत. आधार कार्ड रिन्यू केल्ल्या बरें तशेंच इन्शुरन्स रिन्यू केल्ल्या बरें तशेंच तुजें सल्लो तुवें रिन्यू करयत एक्सटेंड करयत नव्यान करयत. तें
पयले एक काजार जावंक एक सोल्लो, दुसरें काजार भुरगें जावंक थंयसर सोल्लो, थंयसर कॅन्सर गूण भुरग्याक कॅन्सर येयल्यार कॅन्सर गूण जावंक आनी एक सोल्लो, आनी काम मेळोंक एक सोल्लो, लास्टाक थंयसर समाधीक वेतात, तवळ म्हणजेर सोल्लो करतात. जेजू क्रिस्तान देवाक आनी आमच्या मदें एक सोल्लो केला, आनी त्या सोल्ल्या थंय तुका त्या करार थंय तुका थंयसर पातयणी आसल्यार या डुप्लिकेट थंयसर सोल्ल्या फाटल्यान तूं वचनाय. गॉड हॅज मेड अ इटर्नल कवनंट विथ जीसस क्रायस्ट. इफ यू बिलीव इन दॅट ट्रू कवनंट, न्यू कवनंट, तुजे त्या नव्या सोल्ल्या थंय तुका थंयसर भावार्थ आसा जाल्यार तूं खंय सरी धावनाय, दुसऱ्या कोणाय थंय तूं सोल्लो करूंक वचनाय. शाश्वत थंयसर सोल्लो तुजे थंय तुका पातयणी ना जाल्यार असल्या एका सोल्ल्याच्या फाटल्यान आमी धांवता. असली एक सैतानाची कुतंत्र, कितलीं कामां असलीं सोडूनच आसात. हें कितें दाखयता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचें तें परत येणें लागींच आसा. लोक बावार्थ ओगडोवन आसा म्हूण दाखोवन आसा, तुज्या बावार्थाक मार पडून आसा. क्रिस्तावानो जागृत जाया, शुभ वार्ते थंय बावार्थ दवरा, देवाच्या उतरां थंय बावार्थ दवरा. पेद्रून थंयसर बोधन करता आसतना थंयसर तांची काळजां, लोकांची काळजां शिंदिल्ल्या बरी जालीं की, तांचे थंय पातकाचे पश्चाताप भोगले की, आमी कितें करी जे आनी मुखार आमी पातक केलां, आमी जेजू क्रिस्ताक थंयसर कुर्सार मान जालां, आमी थंयसर आमच्या पातकाचे गाय ते गूण करूंक ताच्या कुडींत थंयसर आमची पातकांक घेवन त्या कुर्साक मारन थंयसर तो मरण अनुभव केले नेंगे. आनी त्या गाया वरवीं म्हाका गूण जावंक नेंगे, त्या पातकांतून भायर येवंक जेजू क्रिस्तान हें सकट केलां नेंगे. म्हणून तांणी सांगतना पेद्रू कितें सांगता, तवळ थंयसर पेद्रून सांगलें की कलर कॅन्डल काडयो न्हू थंयसर सोल्लो कर तांच्या सांगता म्हळें गी. ताणें कितें म्हळें, ताणें म्हळें थंयसर तुमच्या भावानो थंयसर म्हळें पाताक रडा म्हूण सांगलें. पळय हालेलुया म्हणें गे. कितें म्हळें पेद्रून तांकां जाप दिवन म्हळें केस काड म्हळें गे, हालेलुया म्हळें गे, सोल्लो करा म्हळें गे, कॅन्डल पेटय म्हळें गे. तें खंयचें सांगू ना, पेद्रून पवित्र आत्म्या बरीत जावन थंयसर सांगलें. उरल्यांनी पुरा थंयसर पवित्र आत्मा नासतना थंयसर उलयलें. आज आपोस्तलीक बोधना ना. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा नातलें थंयसर जिवितांचें. मेजॉरिटी थंयसर पवित्र आत्मा नासतना तूं बोधना करनासत, आमकां गोत्तू ना, आमकां दिसना. कित्याक हें सिरियसली सांगून आसा म्हळ्यार इट इज द मॅटर ऑफ हेवन अँड हेल. भावार्थ आमी उरोवंक आसा. सैतानाचें टार्गेट खंय म्हळ्यार भावार्था वयर. भावार्थ आखेरी पर्यंत हांवें सांबाळूंक आसा, तवळ मात्र सस्नी जिविताक आमकां पावोवंक जाता. पाऊल म्हणटा नेंगी सस्नीक जिविताच्या धावेक हांवें धांवूंक आसा. बरें अंतस्करण तुजें सांबाळ. असल्या डोंगी विशयाक तूं थंयसर कान दिनाका, अद्भुता फाटल्यान तूं धावनाका. पेद्रूचें बोधन थंयसर आयकत आसतना थंय पळया तांच्या काळी शिंदले थंयसर. तवळ ते विचारता आमी कितें करी जे. तवळ पवित्र आत्म्या बरीत जावन थंयसर कितें म्हळें, तुमचें तें पाताक रडा म्हूण सांगलें. पळय रिपेंट, पळया रिपेंट. स्नानीक जुवावन थंय सांगलें पाताक रडा, रिपेंट म्हूण सांगलें. पवित्र आत्म्या बरी जावन पेद्रू कितें सांगता, पाताक रडा म्हणटा, रिपेंट. आज ही पवित्र आत्मो तोत्त पवित्र आत्मो सांगून आसा पाताक रडा, रिपेंट. कॅन्डल पेटया म्हणून सांगिना, रिपेंट म्हणून सांगून आसा. पळया ते सांगता पळया पाताक रडा आनी जिनी बदला म्हणटा. जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो पातक्याचे बोगसाणे जोडच्याक. पळय हांगा म्हणटा ती जेजू क्रिस्ता कुशी गोवा जिणी बदला. पातकातावन गुंचे म्हळ्यार खंय तावन स्वार्थाच्या कुशीत तावन, संवसाराच्या कुशीत तावन हांव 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 म्हणून मुजें फ्युचर म्हणून आसा नेंगी. सेल्फ सेंटर्ड थॉट्स आसात नेंगी. हे सेल्फात थावन
त्या कुशीत हांव ह्या संवसाराच्या कुशीत हांव संवसाराच्या आशे कुशीत हांव जेसू क्रिस्ताच्या कुशीक जेसू क्रिस्त म्हजे खातीर मेला जेसू क्रिस्त म्हाका सस्नीक जिविताच्या त्या मरणांत सस्नीक मरणांत म्हाका ताणें राखलां हांवें मोरा जाल्या त्या जाग्यार जेसू क्रिस्त म्हजे खातीर त्या कुर्सार ताणें सकड अनुभव केला आनी कुर्सा कुशीक तूं गो टर्न टू गॉड आनी तवळ तुजी पातकां थंयसर बक्षितलो आनी पळया देवा कुशीक गुवा म्हण सांगता जेसू क्रिस्ताच्या नांवान थंयसर पवित्र स्नान घेवन दी आनी पळया हांगासर म्हणटा कितें म्हणटा पळया हाच्या मुखांतर कितें म्हणटा तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें म्हणून सांगलां पळया पवित्र आत्मा तुका मेळाचें जाल्यार पयलें शुभ वार्ता तुवें आयकाचें शुभ वार्ता आयकत आसतना पवित्र आत्मो तुजें थंय कितें करता म्हळ्यार पातकाचें थंयसर ओळख तुका करून दिता आनी तवळ पातकां रडूंक आमकां जाता रिपेंटन्स इज अ ग्रेस ऑफ गॉड दॅट रिपेंटन्स यू कॅन गेट फ्रॉम द गॉस्पल एज अ ग्रेस फेथ एज अ ग्रेस मेरिटेड फेवर ऑफ गॉड देवान दिवचें तें तुवें जोडलेलें न्ही तें तुवें कश्ट काडल्याक न्ही तुका भावार्थ मेळटा तुवें कश्ट थंयसर काडून हाडल्याक मात तुका थंयसर पाताक रडूंक जायना तें कशें मेळ्ळें ओन्ली थ्रू द गॉस्पल तुवें आयकल्ल्या शुभ वार्ते मुखांतर तुजे भितर हांव एक पातकी म्हजे बरी पातकी कोणी ना म्हजे बरी स्वार्थी कोणी ना म्हजे बरी हटासो मनीस कोणी ना म्हजे तितलो अविश्वासी कोणी ना म्हजे खातीर थंयसर जेसू क्रिस्तान थंयसर रगत वरयलां आनी त्या रगताच्या विरोध हांव जियेलां नेंगी जेसू क्रिस्ता थंयसर पातयेणी दवर जेसू क्रिस्ता थंय मोग करच्या बदलाक हांवें ह्या संवसारा सुद्दां मोग केला नेंगी थंय सकड ह्या संवसारा खातीर हांव थंय हांगा सकड ह्या मागण्याक दवरता नेंगी कितलें व्हडलें स्वार्थाचें जिवीत हांव जिवून आसा नेंगी केदाळा तुका अर्थ जाता जेसू क्रिस्ताचो मोग तुका अर्थ जाताना ती शुभ वार्ता तुका अर्थ जाताना देखून तूं बायबल वाचा काणी आयकूंक थंय हांगा वचनाकात दर्शन पळोवंक थंय हांगासर वचनाकात ज्योतिशालाक गेल्ल्या बरी थंयसर हांगा थंय रिट्रिटा फाटल्यान ब्रदर्सा फाटल्यान पुनशेतां फाटल्यान ह्या स्वार्था खातीर तुमी वचनाकात तर रिट्रिटाक वचचें थंयसर रांगे वचाचें कित्याक वचाचें जेसू क्रिस्ताक आनी चड हांवें जाणा जायचें आनी चड पवित्रपणान हांवें जियेचें सॅन्क्टिफिकेशनाक हांवें वचाचें मोरच्या मुशेर जेसू क्रिस्त परत येवच्या मुशेर हांवें पवित्रपणान जिवंक आसा आनी चड पवित्रपणान हांवें जियेचें पवित्र जावंक कशें साध्य पवित्र उतरान मात्र थंयसर पवित्रपणान आमकां जिवंक जाता आनी त्या जिविता पासून आमी रिट्रिटाक वचाचें घरा बसल्यार जायना धांवाचें बायबल वाचीचें न्हय की अद्भुत काणयो आशिर्वादाक घेवंक आमचें कितें सकड खुशी आसा आशा आसा तें घेवंक न्ही आमी रिट्रिटाक वचाचें थंयसर 40व्या वाक्यांत कितें सांगता पळया ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पळया कितले सकड फेथ आनी रिपेंटन्सा विशयांत जायतीं उतरां थंयसर सांगलीं शुभ वार्तेक थंयसर संबंद जाल्ले जायते बोधन थंयसर जाल्या उपरांत पेद्रू तांकां रुजवात दिवन म्हळें पळयलें आनी हे नश्टे ह्या नश्टे संततींत हांव तुमकांचो तुमी बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो पळया ह्या नश्टे संततींत हांव तुमकांचो बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो पळया देवान थंयसर जागवण दिलें आनी तस्सो देव तिंच उतरां आज तस्सो देव आमकां आज थंयसर सांगून आसा ह्याच विशयान आमकां जागवण दिवन आसा तस्सो जेसू क्रिस्त आमकां जागोवन आसा तस्सो जेसू क्रिस्त कितें सांगून आसा पळया थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया अर्गां जेसू तस्सो पवित्र आत्मा आमकां सांगून आसा हांगासर थँक यू लॉर्ड थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया
वयसो म्या जेजू बापा तूं आमकां जागोवन आसा हे देखून हांव तुका अर्गां दितां बापा वयसो म्या जेजू तुवें थंयसर बापा त्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं बापा आमचें थंय बापा तुवें तें पातकाचें बोगसाणें जोड दिलां बापा वयसो म्या आज कोणे सकडी बोधना आयकल्यान गे बापा तांणी सगळ्यांनी बापा ह्या नश्टे संततींत थावन आमकांच राखून रावोंक बापा तूं उलो दिवन आसाय बापा सगळ्यांनी थंय बापा कोण सकडी बोधन आयकलां गे सगळ्यांनी जागृत रावून बापा ही शुभ वार्ता आयकूंक जाय जाल्ली कृपा अर्येकल्यान थंय तूं फावो कर म्हणून मागता हें सगळें मागणें करता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन.